सरकाराची कदंबा बंद पडली। प्रवाशांक तिकेटीचे पैसे रिटर्न दिले। ही जाली एक घडणूक। पण कदंबा बंद पडप ही अजापित जावपासारखी गजाल उरली ना। या वाहनांचे योग्य मेंटेनन्स जायना हे दिसून येवपाक लागला। म्हापसा धुळेरात आज कदंबा बंद पडली। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा धुळेर वाठारांत जो फुटबॉल ग्राउंड आसा थंय आयज एक कदंबा बस बंद पडली। आमी पळोवपाक शकता ह्यो कदंबा ज्यो बसीस आसा ह्यो अश्योच बंद पडटा वयता थंय आनी जे पॅसेंजर ह्या बसींनी ट्रॅव्हल करता तांकां बरेच त्रास सोंसचे पडटा। आयज म्हापसा धुळेर वाठारांत जो फुटबॉल ग्राउंड आसा थंय आयज कदंबा बस जी आसा ही बंद पडली आनी ह्या बसींचे जितले पॅसेंजर्स आसा त्या सगळ्यांक आयज हाल सोंसचे पडले। ही बस बंद पडल्या उपरांत अर्दे वर सुमार हांगा जे ट्रॅफिक आसले ते कितलेशेच वगत हांगा अशेंच उरले ट्रॅफिक। बऱ्याच प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाले आनी लास्टाक ही बस जी आसा ही खंय तरी धुकलून आयज सायडीक व्हरची पडली। आयज आमी पळयतात कदंबा हे व्हडले महामंडळ ह्यो ज्यो बसीस आसा ह्यो खंय तरी आयज तांचो मेंटेनन्स आयज घेवपाची गरज आसा। बिकॉज ह्या बसींतल्यान कितलेशेच जे बसीन ट्रॅव्हल करता ते लोक कामाक यो वच करता आनी अश्यो ह्यो बसीस ज्यो आसा रस्त्या मदींच खंय तरी बंद पडटा। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ह्यो ज्यो कदंबा बसीस आसा हेंचे खंय तरी आयज प्रॉपर पद्दतीन आयज मेंटेनन्स करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी मुजेफ शेख।